दिसता की हे जे काम असले खूप दिसाचे असले ऍक्च्युअली कामाची ऑर्डर आमकां मेळलेली पण पावस येता म्हणून हांव ते करूंक ना. म्हणजे म्हजें एकच आसता बेश्टो नाल फोडलो आनी कितके दीस दवरप ना. नाल फोडलो जाल्यार म्हजे कॉन्ट्रॅक्टर पयलींच आसता तूं एक 4 दीस पयलीं काम सुरू कर नाल्यार इमिजिएटली फाल्यांच्यान काम सुरू कर म्हणून आसता. सांगले गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आमच्या खंयच्याय फायलींग हे करता खूप त्रास असता. खूप म्हणजे टेक्निकल इश्यूज असतात कितलेशेच हे सगळे इश्यूज असतात. प्लस कशें आसा हे काम जर पंचायत बॉडी जर आपली मान्यता दिना जाल्यार जावंक शकना. हांगा ही जागा आसा ती आमची देवस्थानाची आसा ती मान्यता दिवंक शकना दिवंक ना जाल्यार हे करूंक शकना. पण हांगा खूप बरें आसता देवस्थान कमिटी पंचायत बॉडी हे सगळे जाण मेळोन तांकां तें काम जाल्लें जाय आनी म्हणूनच हांव हें काम करूं शकता. तुमकां खबर आसतली आमचें सरकार सामान्य मनशाचे सगळे इश्यू सॉर्ट आउट करपाक जाय तो प्रयत्न करता. हल्लीच जर तुम्ही पळयल्यार केंद्रीय मंत्री आमचे अमित शाह जे आयिल्ले आनी म्हजें घर ही स्कीम लॉन्च केली. खुबश्या लोकांक अजून हे म्हजें घर स्कीम हेचो अजून ताका हें ना म्हणजे सिग्निफिकन्स आसा वा अजून तितलो म्हणजे ताका जाणवना. हे आतां आमी फॉर्मां आतां सगळे ऑलमोस्ट रेडी जाले आसात. आमी आतां फॉर्मां वाडटले. आतां म्हजें घर स्कीम जर खुबश्या लोकांक जर पळयशीत त्यांच्या घराची त्यांच्या कडेन फक्त हाऊस टॅक्स रिसिप्ट आसा आनी 1/14 आसा म्हणजे इतकेच जाले. पण हो फूल डॉक्युमेंट न्हू. फूल डॉक्युमेंट केन्ना जाता जेन्ना जागेची सनद बी आसता तेन्ना. म्हाका दिसता गांवांत कितकेशाच घरांनी अशी सनद बी ना. सो हे म्हजें घर जातले फाल्यां सकाळी ते डिमॉलिश करून जर परत बांदले जाल्यार तो FIR तुमच्या न्यूज करून बांदूं येता. म्हणजे कशें एक सामान्य मनशाक जर पळयशात जाल्यार आयुश्यभर जर कमाई करून एकच स्वप्न आसता खंयच्याय मनशाचें तुमचें आमचें की म्हजें एक घर जावपाक जाय. त्या म्हज्या घराचेर जर टांगटी तलवार आसा जाल्यार तो कितलो बेचीन जाता. सो त्या खातीर आमचें सरकार अंडर द लिडरशीप ऑफ डॉक्टर प्रमोद सावंत हे इतले इजी काम नसले. लास्ट ते 6 महिने तो ऑलमोस्ट 1 वर्स काम करता. सगळे लेजिस्लेचर सगळे कायद्यान सगळे चेंज करून कित्याक आज कशें आसा आमच्या गोंयांत कितेंय जर केलें जाल्यार पयले लोक म्हणटात ते PIL घालतात नाल्यार कोर्टान वतले. म्हणून एकदम हे सुटसुटीत काम करचें आसा. आमी सगळ्यांनी आमच्या गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे मनापासून आमी धन्यवाद मागूंक जाय की सामान्य मनशाचे ते प्रॉब्लेम सदांच पळयत आसतात. आमचे जेन्ना अडवळपाल येता म्हाका दिसता खंयचेंच काम अडवळपाल न्ही सबंद बिचोलेन खंयचोच कावन्सिलर किंवा पंच काम घेवन येयलो आनी तें काम जावंक ना आशिल्लें फक्त NOC मागता. मदीं मदीं खूब हे आसतात थोडे लोक केन्ना केन्ना असा येयनातूच ना. कोणाक कदाचित दिसता आसतलें की आमी कितें एक पोल घालून बी आमी लायट पेटयता बी असलें कांय ना. आमी लोक आमी तरी कशें आसतात आमी काम करून तरी आमी घालतात मिडियाचेर. लोक हांगा ना काम करतना मिडियाचेर घालतात आनी आपुणूच सगळें केल्लें म्हणटात. बिचोलची आमची जनता खूप शाणी आसा तांकां सगळें कळटा. सो त्यामुळे म्हाका कसलोच भंय दिसना. तुका कोणी कितलें म्हटलें जाल्यार ह्याच गांवांत हांव ह्या गांवांतल्याच फुड्याच्या सगळ्या जाणकाराच्या फुड्यान सांगता आनी ते एग्री जातले. म्हाका जे लास्ट 3.5 वर्सां पयलीं आमचो सरपंच हो असलो गजू असलो त्याच्या पयलीं सुबत्ता आहली आतां सुबत्ता आसा. म्हाका दिसता ह्या लास्ट 3.5 वर्सांनी इतली कामां जाल्यात. अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आसा तेचेर आमी 11 कोटी मोडले आसा. रस्त्याचेर आमी 3 कोटी मोडले आसा. खंयच्याच देवस्थानाचेर दवरूंक ना. शेखराची एक वाट रोवल्ली आसा ती आतां हांव करतलो. ताका NOC मेळना आशिल्ली कितकीशी ताका तेंच्यांनी कॉपरेट करतले. ग्रावंड आमचो स्पोर्ट्स ग्रावंड आसा 4 कोटीचो सोपत आयला. स्मशान भूमी आसा. स्मशान भूमी आमी धन्यवाद कोणाकच विसरूंक जायना कित्याक प्रत्येकाचें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या गांवा खातीर किंवा सजेशन त्या रस्त्या खातीर बाबडो विलास नायक कितलीशीच वर्सां तो जालो तो म्हणजे सर्विसेक आसून रिटायरय जालो तरी त्याची ती फायल हे जायना. बरोबर काय ना विलास 17तली फायल तोच सांग म्हणजे लोकूच सांगतले हांगा ते कशें कशें म्हाका खबर आसा कितले जाण म्हणजे कशें केले. देवस्थानाचो आयज केदो व्हडलो MP लॅडांतल्यान हे जालो म्हणजे हांगा म्हाका दिसता MP फंड जालो ZP फंड जालो MLA फंड जालो. ह्या गांवा खातीर ZP सांगता तसो खूब म्हाका दिसता म्हणजे अडवळपाल आमचो पयलो गांव म्हणून खूब प्रेम आसा. ह्याच्याय फुडें खूब कामां करुया. तुमची पर्सनल आसतली सगळी कामां करुया. हांव सदांच तुमच्या लोकां बरोबर आसतलो. खंयच्याय इश्यूक आसूं तो मायनिंग इश्यू रिलेटेड आसूं की सरकारा बरोबर इश्यू आसूं हांव लोकां बरोबर आसतलो. तुम्ही माझ्या बरोबर आसात म्हणून हांव ही कामां करूं शकता. हांव कामां करना. आमी सगळे लोक मेळून कामां करतात. हांव म्हणना ना आमी अशेच सगळे जाण फुडें वचया. तुम्ही सगळे जाण आयल्या बद्दल धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें. कितलो हेका तुका दिला 90 days 120 days
वयर एक मरे हे येतलो पण कसो आसा न्ही हांगा आमकां हॉल नासलो ग्रामसभेक आमच्याकडे कंजेशन जातालें खिचोय जर एक सरकारचो प्रोग्राम घेतलो किंवा झाडां वाडपाचे जाल्यार हांगा आमी हेतून वॉरंटान रावताले सो त्या खातीर हांगा हॉल आसा आज जर तुमी पयशांचे आतां आमचे सरकार जर पंचायती बांदता खास करून आमची मेणकुर्ची बी हॉल बी हे सगळे आसता हांगा आमकां जागेचो इश्यू आसा एक्चुअली म्हणून हे सगळे हे आसा वयर हॉल बी आसतलो हांगा कॅबिन प्रॉपर नासले हांगा सेक्रेटरीक डिफरंट नासले सरपंचाक बी अशें हांगा प्रॉपर नासले भाई माझे घर स्किमी अंडर कितल्याशा लोकांक फायदो जातलो बिचोले न्हू पळय आमच्या बिचोलेन एकच कितें आसा आमची गव्हर्मेंट लँड व्हडली ना कम्युनिटात लँड खूब कडेन आसा तुका कळ्ळें न्ही तरी वी आर एक्सपेक्टींग आमी डेटा काडला अरावंड 40% बी लोकांक हो फायदो जातलो हांव तुमकां सांगता आमच्या गांवांतली मोजक्यांचीच घरां जी सेटलमेंट जागेर बांदलेली आसा हे जे सेटलमेंट प्लॉट बी म्हणटा ते शहरांत न्ही गांवांत आमची घरां कशी पयलीं पुर्वजांची घरां आसली तेचेरच आमी डिमॉलिश करून परत बांदलेले आसा आमचे कडेन केन्ना सनद नसली कळ्ळें न्ही तुका सो त्या खातीर खुबशा ह्या गांवांतल्या घरांक तुका हें जातलें आज आम्ही या आमच्या दिवस ज्या अडवलपाल पंचायतीच्या नूतनीकरणाच्या कामाचो शुभारंभ करपा खातीर हांगा उपस्थित आसा आणि माननीय आमदारांच्या हस्ते ताचो शुभारंभ जातलो हे आमच्यासाठी ही फार मोठी आणि महत्वाची गोष्ट आसा आमच्या प्रत्येकाच्या मनात फार आनंद जायत आसा कारण हे खूप वर्षाचो प्रलंबित असलेलं हे काम आसा आणि हे आता हे आमचे स्वप्न हे कसे साकार जायत आसा कारण आतापर्यंत आमच्या पंचायतीक प्रॉपर स्पेस नसली ताका लागून कित्येक कामां आमची जाय कोणतेय प्रोग्राम आमकां घेवंक मेळा नसले तशेंच इवन ग्रामसभा आसली तेन्नाय आमची खूप गैरसोय जाताली लोकांक बसोवपाक तशेंच आमचे कोणतो ट्रेनिंग प्रोग्राम असले जाल्यार आमकां घेवंक मेळा नसले पण आता हे सगळे आमचो प्रश्नाचे एक निराकरण जायत आसा आणि ताका लागून आमकां सगळ्या ग्रामस्थांच्या मनात खूप आनंदाची भावना निर्माण झालेली आसा तसेच हांव हांगा आमचे आमदार चंद्रकांत शेट्टी यांचे मनपूर्वक आभार मानता की त्यांनी स्वतः पर्सनली लक्ष देऊन या कामाकडे पूर्ण करून घेतले फाईल्स त्यांनी चेक करून सगळे स्वतः आर्किटेक्चरशी उलवून आणि सर्व प्रॉपर प्लॅन डिसाईड करून हे आमच्या आता कामाची आता सुरुवात जायत आसा तसेच हांव आमचे हांगा जे हे काम आसा ते आमचे RDA फंडांतल्यान जायत आसा बरें दिसता की आता सरपंचान सांगल्या त्या प्रमाणे म्हाका दिसता दोतोराचे चड प्रेम म्हाका दिसता अडवलपालाचेर चड अडवलपाल गांवचेर चड प्रेम आसा कित्याक तर म्हाका दिसता ह्या 10 दिसांक 8 ते 10 दिसांक म्हाका दिसता हे तिसरे फावंडेशन आहा आणि हे काम सांगपाचें म्हटल्यार जरी RDA फंडांसून जरी जालें जाल्यार सगळी प्रसिद्धी म्हणटा आनी जी कामाचे पाठपुरावा म्हणटा ते आमचे माननीय जे आमदार आहा त्यांच्या सहकार्यान जी कामां आमच्या बिचोले मतदारसंघात जाता ती खूप बरें दिसता की खरेंच आमी सरकाराचे अभिनंदन करपाक जाय आमी लोकांनी आणि सरकारा बरोबर जे आमच्या सरकारान आमचे आमदार आसा खरेंच खूप बरें दिसता की आमदारांना काम करपाक हांव जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून सांगूंक सोदता की गेली 5 वर्सांक दोतोरांगणा आमचे साधारणशे 3.5 वर्साचो कार्यकाळ आमचो पूर्ण जाल्लो दोतोरांगणा आणि या 3.5 वर्साच्या कार्यकाळान म्हाका दिसता झेडपी फंडांसून जावं पंचायत फंड MLA फंड MP फंड म्हाका दिसता बिचोले मतदारसंघात कितकीशीच कामां जाली आणि आमच्या सबंद गोंयान म्हणटा तशें 40 आमदारां पैकी थंड स्वभावाचे आणि सदीत हसतमुख चेहऱ्याचे आमचे दोतोर यांच्या सहकार्यान म्हाका दिसता बिचोलेन खूबशीं कामां जाली खरेंच आमचे माननीय मुख्यमंत्री आणि बाकीचे सगळे मंत्रीगण यांचे खरेंच मनानसून आमी आभार व्यक्त करता आमदाराचे खरेंच कार्य बरें आसा तुम्ही सगळ्यांनी आमदाराक असोच सपोर्ट करा असेच सहकार्य करा आणि आमची जी अडवलपाल गांव आसूं जाल्यार 5 पंचायती आसूं म्युनिसिपालिटी आसूं लोकांचे सदीत सहकार्य अशें आमी लोकांनी जेन्ना आमदाराक सहकार्य करतले तेन्नाच आमदाराक सुद्दां आनीक काम करपाक बरें नेट येता तुम्ही सगळ्यांनी परत आयच्या ह्या कार्यक्रमाक सगळे उपस्थित रावले म्हाका उलोवपाक संधी दिल्या बद्दल खरेंच पंचायतीचे खरे मनानसून अभिनंदन आभार व्यक्त करता